Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Vandan Jesu. Vandan Jesu. Hallelujah. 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 भावा बहिणीनो, देवाची उतर इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमकां सांगता. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बालशाक विसरत काय? आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय? पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आज आमकां सांगता, ह्या संवसारांत आमचो कोणेंच मोग करिना जाल्यार देव आमचो मोग करता. दर्याक तलेरी घड आसा, पूण देवाच्या मोगाक घड ना. मनशाच्या मोगाक एक घड आसा, पूण देवाच्या मोगाक घड ना. देव मेजिना, देवाक माप ना. त्या मोगाक आरंभ आनी अंत म्हणले बरी ना, तो अपरिमीत. असल्या मोगांत भावा भयणी देव आमकां पोसतानी सांबाळटा. कित्याक आमी खंत करची? कित्याक आमी टेन्शन करचें? कित्याक आमी ह्या संवसारांत खंय बेजाराचें जिवन सारचें? देवाचेर विश्वास दवरया. आज जेजो आमकां सगळ्यांक ताच्या मोगांत वांटेले जावंक आपयता. आमचो देव आमकां विसरना. तूं सकाळीं जावन उठोन सांजेच्या वखदां त्या अंतुळना तेंगता पर्यंत बाबा भयणी देव तुजेर दोळो दवरता. हर एक तुजें मेट तूं काडटना देव तुजेर दोळो दवरता. तुका तो सांबाळटा. तूं पडटना तुका उखल धरता. तूं रडटना तुजीं दुखां पुसता. तूं एकसुरो आसतना देव तुज्या सांगात चलता. हो देवाचो अपरिमीत मोग बाबा भयणीनो. हो मोग आमी नियाळ करया. ह्या मोगांत आमी वेळ करचया. सबार जाणां आमी कदीत आसांव, बेजारांत आसांव, निराशेंत आसांव, सलवणेंत आसांव. दैत्य जिविताची ही खंत थोडे फावटी आमकां उजाबरींक रास येता, तांदूळ येता आमी. पण आज देवाचो मोग आमकां धैर्य दिता, बुजावण दिता, बळ दिता. तर आमी सगळे सोम्याच्या पांयां तडी येवया. आमचो वेळ ताच्या सांगता ताच्या मोगान करचया. कितें आमी खंत बेजार हाडल्या, कितें आमच्या जिवितांत ते समस्या हाडल्यात, जेजूच्या पांयां तडी दवरया. जेजूच्या मोगांत बरोवन आज आमी संतोशान समाधानान घराया. वस मोग आमी जेजू कडेन मागया. उंड्या रुपार संवसाराक मोग जावन आयिल्लो जेजू 2000 वर्सां आदीं हे मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो. मोगाचें रूप तें, आनी तेंच मोगाचें रूप ह्या उंड्या रुपार तुज्या आनी म्हज्या मुखार तें आसा. आनी त्या सोम्याक आमी सगळे आराधन करया, स्वागत करया, दिंबेर पडया.
देवासो कसो आमी तो वर्णुसो कितलो वर्तो मोग देवासो कसो आमी तो वर्णुसो कितलो वर्तो मोग देवासो कसो आमी तो वर्णुसो कितलो वर्तो मोग देवासो कसो आमी तो वर्णुसो हालेलुया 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 देवाच्या मुगाची साक्ष तुझ्या आणि मुझे मुखार देवान दवरली ती सूर्य चंद्र नखेत्रां या पृथ्वीची सोबीत सुंदर फुलां या पृथ्वीची सगळी सोबाई देवाच्या हातान जाल्ली ती तुझ्या आणि तुझे खातीर हर एका रस्त्याचेर हर एका फुलां फळांचेर हर एका तुझ्या आणि मुझेर बाबा बहिणी देवाच्या मोगाची सावळी पडल्या ताच्या सारक्या सोनी सुटपायचो करून ताणें म्हाका आनी तुका रचला देवाची मंदिरां हांव आनी तुम्ही या मंदिरांत तुम्ही वस्ती करता समेच्या रास्ते हांगासर चलता देवाच्या पवित्र मंदिरांत बाबा भयणी आमी आसा आनी या खळीत म्हणल्या मंदिरांत देव आसा यसो आमी आकारादुया यसो आमी असो मोगनी आळ करया आपल्या सारके सोनी सुरपायचो करून रचलेल्या या देवाक आमी आराधन करया सरपडया ताजे मुखार ताजे रस्ता आमी वाकणया आनी आमकांच ताका आमी समर्पया सूर्य चंद्रानी नखेत्रां सगळी फुलां झाडां ती सोबाय कसली सर्वांचेर आसा मोगा सावळी रस्नावरती सोम्या देवाची सूर्य चंद्रानी नखेत्रां सगळी फुलां झाडां ती सोबाय कसली सर्वांचेर आसा मोगाची सावळी रस्नावरती सोम्या देवाची कितलो व्हरतो मोग देवाचो कसो आमी तो वर्णुचो कितलो व्हरतो मोग देवाचो कसो आमी तो वर्णुचो ही बाबा बहिणी या मोगाक घट ना आनी तट ना आमच्या काळजनी देवान अपरिमित रितीन वो मोग वतला या मोगान मुझे आनी तुझे काळीज पवित्र केला या मोगान तुझे आनी मुझे कुटुंब पवित्र केला या मोगान आमचे जिवीत पवित्र केला बाबा बहिणी आमी देवाची भुरगीं मोगान आमकां ताणें पोटलून वेंगेन घेतला मुझे पातक मुझे कोटेपण मुझे उणेपण कितेंच पळय आसतना या म्हज्या सोम्यान आपल्या मोगांत वेंगेन म्हाका घेतला आनी ह्या पवित्र मोगांत हांव देवा संगी एकवटलां वय बाबा भयणी केदो व्हर तो मोग वो ह्या मोगा विशयान हांवें कितलें सांगलें पावचें ना ह्या मोगा विशयान कितलें वर्णन केलें रे पावचें ना कितले बूक बरयले रे पावचें नात कितलो होगळाक दिले रे पावचें ना पृथ्वीच्या पोतांत पोंता
असतम त्यांनी उदेंती पर्यंत आणि तेंका तो बडगा पर्यंत कितले हांवें सांगल्या रे ह्या सोम्याच्या मोगा वर्णूक साद असलो मोग केलो सोमी आमचो काळजंताव आमी ताका आमकां समर्पया ताका हरसिया ताका आराधन करया सोम्या तुजे मुखार आमी सरपडटा तुज्या मोगाक आमी ऋणी जावन आसा तुज्या मोगाक आमी समर्पित आमकां तुजो मोग आमचे जिवीत तें पवित्र करता ते सोम्या त्या मोगान आमी पवित्र जावंक आशेता आमचे कुटुंब त्या मोगान पवित्र करूंक आशेता सोम्या तुज्या त्या मोगांत शांती समाधानान संतोषान जियोंक आमी आशेता सोम्या तुका आमी आराधन करता आमच्या काळजांनी आपलो मोग वोत्ता आमकां आपली भुरगीं करून घेता गाजोया आमी शुभ वार्ता पृथ्वीच्या हर एक पोंतान पोंता आमच्या काळजांनी आपलो मोग वोत्ता आमकां आपली भुरगीं करून घेता गाजोया आमी ताची शुभ वार्ता पृथ्वीच्या हर एक पोंतान पोंता दवरतो मोग देवाचो कसो आमी तो वणूचो कितलो व्हरतो मोग देवाचो कसो आमी तो वणूचो Alleluia, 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 हर गांज जो क्लाप जो महिमा हालेलुया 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 हर दान क्लाप जो मान महिमा दुका जो तुझे मोगा स्तुति जो तुझे मोगा सरपड़ता हूं तुझे मोगा का मान करता हूं दुनिया तुझे मोगा का आशीर्वाद हूं हर दान नो क्लाप तो करता हूं तुका स्तुति दुका वस्तु तुका हालेलुया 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 हर गांज सुखला मान जे तुका जे तुम्हारा दान जे तुझे मुखार में सरपड़ता हूं जे तुझे मोगा जे तू आम कपट मन धर जे त्या तुझ्या पवित्र मोगान जे पवित्र घर में समर्पित हूं जे आमच्या घराने आमचे कुटुंब सगळ्या आम्ही तुका समर्पित हूं जे आमचे तुझ्या मोगाचे वेडार घर जे तुमच्या खाली तुका समर्पण देता हालेलुया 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 एकडे पोर आम्ही बसया भाऊ बहिणीनो देवाचो पवित्र मोग आम्ही नियाळ करया आमचो देव मोगाळ देव आमच्या देवान मोगान मनशाक रचलो पूण त्याच मोगा तो मोग समजनातलो मनीस बाबा भयणी पाताका धरता सुरविली आमची आवय बापाय आदाव आनी येव देवाचो मोग समजना आसतना सर्पाच्या नाडीक बुलतात पाताक करतात पूण आमचो देव तांकां सोन घालता ना देव आपलो मोग तांचेर वत्ता परत तांकां बासावणी दिता सोडवणेची सगळ्या मनशा कुळाक देवसाराच्या त्या नाडींतल्यान तांकां सुटका दिता आमचो देव मनशान त्याच्या मोगान सहलाचे निरंतर म्हणली आशा त्या देवाची आनी त्या आदिकून देव अब्रामाक विसता आपल्या परजेचे मोगाचे राष्ट्र जायते म्हूण तो चिंता संतत नासल्यार अब्रामाक संतत दिता आपूण मोग करचो देव म्हणलें तो तांकां रुजवात करून दिता
केदो उरतो मोग पळया ओ देव मनशा सोबे चलता आ प्रामुख्याने देव चलता सूण घालून ना ताका तशेंच रास्त तो करता आपली परजा इजिप्तांत आसतना त्या परजेचे कश्ट ताका समजतात तांचो ताळो तांकां आयकता तांचे दूख ताका दिसता मोइशेक तो धरता आनी थंय तो तांकां सोडून हाडटा रात आनी दीस देवाचे दोळे मनशाचेर आसात बाबा भयणी परत परत आमचो देव प्रावदे मारिपा सांगता हांव तुमचो देव आय एम युअर गॉड ही परसा परत्यान परत्यान देवाक तिरस्कार करता एक पावटी न्ही दोन पावटी न्ही कितलेशे पावटी पूण ह्या परजेक देव सांडून गेलिना तिरस्कार करिना तो म्हणटा ही म्हजी परसा होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांत भाव भयणी एका वेश्या स्त्रीयेक तो सरी करता त्या इस्रायल परजेक एक वेश्या स्त्री परत्यान परत्यान गोवाक सांडटा आनी परत्यान वेबिचाराच्या जिवनाक वेंगता तरी पूण देव त्या गोवाक आपणाक सरी करता त्या परजेक परत्यान परत्यान पाटी हाडटा वेबिचारी स्त्रियेक पाटी हाडन आपली होकालकन घेतली बरी ओ देवा असो मोग तुज्या पातकांचे ताका तो लेख दवरिना बघा रे तसो मोग तो मोग करता आपल्या परजेसो बाबा भयणी म्हणजे तुज्या जिवितांत देवान आमचो कितलो मोग केला आमी कितले पोटी देवाक सांडला आमी कितलीं पातकां गेल्यात कितले पोटी आमी देवातान पयस गेल्या आमी बेबिचारी स्त्रिये बरी आमच्या देवाक सोडून बंब्या पुजे फाटल्यान गेल्या संवसारी जिवीत आमकां देव जाला आमचे पयशे आमकां देव जाल्यात संवसारी आमची आस्त आनी ग्रेस्त काय देव जाला आमचे कुशलांचे जीवन आमचो देव जाला तरी म्हण आमच्या देवान आमकां सांडलां गे आमच्या देवान आमकां सांडूंक ना आमच्या देवान आमचो मस्त मोग केला सडस मोग केला एक अस्कत बाळशें ताका उठोवंक ताका नासल्या वेळार ती आवय कशी त्या भुरग्याक सांबाळटा त्या भाशेन बाबा भयणी देवान म्हजो आनी तुजो मोग केला असलो म्हजो देव मोगाळ देव ह्या देवाक आमी हरसिया ह्या देवाची बरेपण आमी वाकणया तुमची जाप काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोगू तुका केदींच सांडचो ना म्हजो शांतीचो करार केदींच आलसो ना म्हण तुवें आमकां सांगल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना म्हण तुवें आमकां धैर्य दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका हांव तुका शिकून दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो म्हण किर्तनकारा मारिपा तुवें आमकां सांगल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता आकंताचे दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय म्हूण किर्तनकारा मारिपात म्हाका परत धैर्य दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या क्यास्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो तुमकां एक फुडार आनी बरवसो दिवच्या पासत म्हूण जेरेमिया प्रवादी मारिपात आमकां हो बरवसो दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगडशिता भियेनाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां
हांव तुका म्हज्या जायते उज्या हातान तुका सांबाळटा म्हणून आमकां धैर्य दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता हांव तुजें ना हांवें तुजें नांव म्हज्या तळवताचेर कांतयलां म्हजे दोळे सदांच तुजेर आसात म्हणून इसाया प्रावदी मारिपात आमकां नवो बरवसो दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें हांव करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळशें करतलो म्हणून एजेकियल प्रावदी मारपात आमचो भावार्थ तिर केल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आनी तुमचे कुडींतलें पात्राचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज हांव दितलो म्हणून एजेकियल प्रावदी मारिपात नव्या जीवन असो बरवसो तुवें आमकां दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली म्हणून शांती समाधान असो आमकां बरवसो दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितल्या म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत कर नांते वर्ते गोटो हांव तुका सांगतलो म्हणून तुजे उतराचें उगडापण म्हाका केल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता तांणी उलो मारचे आदींच हांव जाप दितलो ती उलोव नासतनाच हांव आयकतलो म्हणून तुवें आमकां संतोश दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता जशें कुंभाराच्या हातान माती तशें इस्रायलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत म्हणून आमकां घट धैर्य दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितल्या हांव तांकां वखद आनी सवस्थकाय हाडटलो आनी हांव तांकां बरी करतलो आनी उदंडवापान शांती दितलो म्हणून भलायक कसो बरवसो दिल्ल्याक काकुळतेच्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितल्या बाबा भयणी कितलेशे भरवशे कितल्योश्यो बासावण्यो सोम्यान आमकां दिल्यात देव आमचो मोग करता म्हणल्यार हाचे वरती ह्या देवाच्या उतरा वरती आनी कितें जाय हर एक देवाचें उतर आमकां परत परत आमकां सांगता भाव भयणी देव आमचो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा देव म्हाका राखून व्हरता देव म्हजे सांगाता आसा तर आमी सकड आमी ओसम्याचो मोग नियाळ करया आनी गावया गीत देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता सकाळी सांज पर्या हर एक घडये घडी हर एक पूजा मेळटा देव म्हजो मोग करता रस्त्यार तो जाल्यार तो मुखार येता किरकोळ रस्ता हांव तरी देव म्हजो मोग करता ओरणूंक जायना उतरांनी मोग ताचो कथा पातयेव कासात जाल्यार देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळता मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो
देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता हालेलुया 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 Hallelujah, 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 देवाची उतर आम्ही कोव्या भाऊ बहिणीनो देवाच्या मुगा शांत होसेया प्रवादीच्या उतरांनी या घडी आम्ही ऐकूया नियाळ करूया अध्याय 11 वाक्य 1 तावन 5 इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो पूण जितलें चड तांकां हांवें उलो केलें तितलें चड म्हजे तावन तीं पयस सरलीं बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूप अर्पिलो हांवें सेप्रायमाक सोलूंक शिकयलीं हांवेंच तांकां म्हज्या हातान घेतलीं पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हूण तांणी वळखूंक ना हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी अडतल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागून तांकां जेवण वाडलें देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार बाबा भयणीनो ह्या उतराचेर आमी करया थोडे तेंपा आदी बाबा भयणीनो टीव्ही 9 एक दृश्य हांवें देखलें म्हाका उडस आसा सुमार 500 वर्सां आदी हांव एक तेगा भुरगीं आसलें तेगा भुरगीं पोलियो पेशंट्स तेगा भुरगीं न्हिदल्ले कडेन आसलीं आनी आवय ह्या तेगा भुरग्यांक तांकां उखल नोरता एक पाटी दोगां भुरग्यांक सांगता तांकां न्हणयता तांकां खावंक जेवंक दिता आनी तांकां पोसता टीव्ही 9 प्रतिनिधी तिका एक सवाल विचारता अम्मा ಈ ಮಕ್ಕಳು ಈ ತರಹ ಇದ್ದರೆ ಪೋಲಿಯೋ ಪೇಷಂಟ್ ಆಗಿ ಏನೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀರಮ್ಮ ನೀವು ಈ ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆದರೆ ಈ ಮಕ್ಕಳು ನಿಮಗೆ ಭಾರ ಅನ್ನಿಸಲ್ವಮ್ಮ ಈ ಮಕ್ಕಳು ನಿಮಗೆ ಭಾರ ಅನ್ನಿಸಲ್ವಮ್ಮ ಅವ ಏಕಿತೆ ಸಾಪ್ ದಿತಾ ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಂಗೆ ಭಾರ ಅಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಂಗೆ ಭಾರ ಅಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಸ್ತೀನಿ ನನಗೆ ಭಾರ ಆಗಲ್ಲ ಎಷ್ಟೇ ಕಷ್ಟ ಆದ್ರೂ ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ನಾನು ಸಾಕ್ತೀನಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡ್ಕೊಳ್ತೀನಿ ಯಾಕಂದರೆ ಈ ಮಕ್ಕಳು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಹೃದಯ कितल्या पुरबाची उतरां बाबा भयणीनो त्या वयस मोग एक आवय पळया भुरगें कसलेंय जावं दी त्या भुरग्याक पोसता त्या भुरग्याक सांबाळटा त्या भुरग्याक खावंक दिता जेवंक दिता भुरगें जड जायना आवय बापायक आवय
भुरग्यांतून म्हाका कितें मेळटा म्हण अशें ना. थोड्या दिसां आदीं एक आवय आपल्या भुरग्यां विशीं उलयतना म्हजे लागीं म्हणाली, पाद्रापा, हांवें म्हळें, भुरगो तूं मोग करताय भुरग्याचो, भुरगो तुका फाल्यां पळयत म्हणून आशे दवरनाका म्हळें हांवें. तूं आवय जावन तुजें पोसचें काम कर, पूण आशे दवरनाका म्हळें हांवें. ती म्हणाली, पाद्रापा, म्हज्या भुरग्यां कांय आशेना, झिरो. म्हज्या भुरग्यां कांय आशेना. म्हाका एक आवय जावन हांव म्हज्या भुरग्याक कितलो मोग दिवंक जाता हांव तितलो दितां, तितलें मात्र हांव करतां फादर. म्हज्या भुरग्यान बरें आसल्यार म्हाका पुरो. म्हाका कांय नाका म्हज्या भुरग्यांत कांय आशेना म्हाका म्हणा लागली. आवयचें काळीज म्हळ्यार तें बाबा भयणीनो. आनी आज देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचो देव असलोसो मोग आमचो करता. आमचो देव आमचे दोन आशेना. बाबा भयणी, आमच्या देवाक आमचे दोन कांय गरज ना. आमी जायते मागता, आमी जायती मिसां घेता, आमी जायते तेस्त करता, आमी जायती आराधना करता, आमी जायते रेतीळ्यो करता, आमी जायते मागणें करता, आमी जायते उपास करता. कित्या खातीर? मागीर मस्तना चिंता जावं पुरो, हांव देवा खातीर करता म्हणून, देवा खातीर हांव करता म्हणून. देवाक अशी गरज ना बाबा भयणी. तूं मागणें करताय जाल्यार, तूं तेस करताय जाल्यार, तूं मिसाक वताय जाल्यार, तूं रेतीर करताय जाल्यार, तूं प्राजीत करताय जाल्यार, तूं उपास करताय जाल्यार, तुजे खातीर, देवा खातीर न्ही. हें तुजे खातीर, तुका देवाचो मोग मेळच्या खातीर, तुवें देवाच्या मोगान वाडच्या खातीर, तुवें त्या देवा परी जावच्या खातीर हें तूं करताय उडास दवर. आनी हेंच देव आज आमकां सांगता. हेज्या वाचपांत आमी पळयलें, देव त्या आपल्या मोगा विशयान तो सांगता. इस्रायला भुरगो आसतना आमी तुजो तसो मोग केलो. देव इस्रायल एका भुरग्या सरी करता, त्या भुरग्याची जतन तो घेता. आमी जाणा, अरे पोटी हांवें तुमकां विवरसलां देवाचो मोग कितलो गे म्हणून. देव आपल्या परजे विशयान बरें चिंता. देव आपल्या परजेक जनांक दयचें तो आशेता. भासायल्या गांवाक तांकां व्हरता. मारीपात एक जनांक जावन तो करता, एक राष्ट्र तांचे तो करता. इजिप्तान तांकां सोडयता, तांबडो दर्यो उदरयता, मान्नाचें खाण दिता, आनी कडपान उदक पिवंक दिता, राय तांकां दिता, प्रवादी तांकां दिता. आनी कितें करचें देवान? सकट गेलें. आनी आखरेक देवाचें उतर आमकां सांगता, देवान तूं असो मोग केलो, आपल्या पुताक आसतना दिलो. हाच्या वयर तें कांय करूंक आसा गे? देवान आपल्या पुताक मनशां दिलो. सगळें आसलें सगळें मनशा खातीर ताणें दिलें. हो देवाचो मोग बाबा भयणीनो. आनी त्या आदीकून आयच्या देवाचें उतर सांगता, इस्रायलाका भुरग्या सारको हांवें तसो मोग केलो. एक आवय तुमी जाणात, बापय तुमी जाणात, तुमच्या भुरग्याचो तुमी कितलो मोग करतात. तुमच्या भुरग्यांनी दुख येयल्यार तांकां तुमी बक्षितात. तुमच्या भुरग्यांक जायते हाण दितात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी धैर्य दितात. तुमच्या भुरग्यांक शिकाप दितात. तुमच्या भुरग्यां खातीर घोळटात. तुमच्या भुरग्यां खातीर वावंट काडटात. तुमच्या भुरग्यां खातीर सेविंग्स करून दवरतात. तुमच्या भुरग्यांच्या संतोशा खातीर त्याग करतात तुमी आवय बापयो. आनी देव कितें म्हणटा? एका भुरग्या भशेन हांवें तुका इस्रायलाक चलयलो. तो मोग केलो, पुरतो मोग देवाचो. आनी कितें म्हणटा मुखार देवाचें उतर म्हणटा आमकां, देवाक मोगा फाटीं मोग मेळ्ळो ना. तो म्हणटा, हांवें तसो मोग केलो, पूण तांणी ती म्हजे तावन पयस केली. तांणी बाल देवाक यज्ञ केलो, मुर्तींक तांणी धूप पेटयलो, पडकिऱ्या देवांची पुजा केली, वा भांगराचें वस्त्र घालून तांणी पुजा केली. तांणी म्हाका पयस केलो. ते म्हाका विसरले, ते म्हाका परपरले, त्या परजेन म्हाका दूख येयलें. तरी पूण हांव कितें करता? हांवें तांकां म्हज्या हातान घेतलीं. हांवें तांकां म्हज्या हातान घेतलीं. हांवें तांकां सोलोवंक शिकयलें. हांवें तांकां बरीं करूंक पळयलें.
बरें करून पळयलें हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांत बांदून हाडली मनशापणाच्या दोरयांनी सांकळी न्ही मनशापणाच्या दोरयांनी ताणें म्हाका बांदून हाडली आनी मोगाच्या बांदान ताका ती ओडून हाडली भुरग्यां उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांव तांकां जालो एका भुरग्याक कितल्या मोगान ताणें घेतलें आनी हांवें बागोवन तांकां जेवान वाडलें हांवें बागोवन देवान तांकां जेवण वाडलें बागोवन आमचो देव बाग घाता भुरग्यां खातीर कालतो जाता असलो मोग देवाचो बाबा भयणी आज आमी नियाळ करया एक घडी बरो आमचे मुखार उंड्यार पार सोम्या आसा ह्या सोम्यान आमचे खातीर कितें करूंक ना हांव आनी तुमी आज कितें आसावन जाल्यार आमी चिंतचे नाका हांवें परगांव वचून जोडलें हांवें भायर वचून तें जोडलें हांवें वावंट काडली हांव घडलो हांवें कश्ट केलें हांवें आस्तबदी केली हांवें पयशे केले हांवें तें जोडलें हांव PhD केली हांवें डिग्री केली आमी ओडपण उलोवचें नाका भाव भयणी आज तूं कितें जावन आसा देवाचें उतर सांगता तुज्या देवान तुजो मोग केला देखून हें सगळें तुका दिलां आज तुजो मोग केला देखून देवान तुका भलायकी दिल्या देवान तुजो मोग केला देखून तुका ग्रेस्तकाय दिल्या देवान तुजो मोग केला देखून मोतीक समाधान दिलां देवान तुजो मोग केला देखून एक बरें कुटाम दिलां हें सगळें तुका दिलां कित्याक तुज्या देवान तुजो मोग केला हें उडास दवरूं तुजो देव बागोवन वाडटा त्या भुरग्याक वाडिल्ले बरी तो तुजे खातीर बाग घाता एक घडी भर कुर्सार पळया एक घडी भर पळया कोणा खातीर तो कुर्सार मेला देव आमचे खातीर बाग घाला वाडूंक कितें वाडटा तो आपली खूड आनी रगत ती आमकां तो वाडटा ते वाडचे खातीर तो बाग घाला कालवरीच्या दोंगरार आमचे खातीर तो गुलामा बरें मरण पावला अस्कतकाचें मरण मेला कित्या खातीर आमच्या मोगा खातीर हाचे वर तो मोग जाय हाचे वर तो मोग आसा बाबा भयणी आमी कश्ट येतना आमी सुलवतना आमी निराश जातना आमी कोणूय चिंतचे नाका देव आमचो मोग करिना देवान आमचे खातीर सगळें केलां उंड्यार पारसो जेजू मोगाचें उगडापण ही इज लव तो मोग तोच सोमी बाबा भयणी न्हू आमकां तो सांगता एका आवयन भुरग्याचो मोग केल्ले बरी हांव करता आवयपणी सांडीत पूण हांव तुमकां सांडिसोना हांव तुमकां सांडिसोना हो संवसार तुका सांडीत तुजी आवय बापूय तुका सांडीत हात धरिल्लो तुजो पती आदरली पतीन तुका सांडीत तुवें मोग केल्ली भुरगीं तुका सांडीत तुजे रक्ता संबंदची भाव भयणी तुका सांडीत तुवें बरवस दवरली इश्टां मंत्रां तुका सांडीत पूण हांव तुमकां सांडिसोना हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव तुका सांडिसोना हांव तुजो मोग करतलो हांव तुका म्हज्या मोगान सांबाळटलो ही घडी बोर मोग नियाळ करया हें गीत आमी गावया हो संवसार तुका सांडीत तरी संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडसोना तुका खर मनीस तुका करितना तर हांगा तुरे म्हाका हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडसोना तुका हर मनीस तुका करितना तर हांगा तुरे म्हाका आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला आतांचेर या म्हज्या तुज्या
तुझे नाव लेखना, नाव तुझे लेखना. आतांचेरिया म्हज्या तुझे नाव लेखना, नाव तुझे लेखना. ओ संसार तुका सांडितरी हांव सांडचोना तुका. हर मनीस तुका करिता नातर आनंद नाही म्हाका. सांडीत गिये खावो नेंट्या बाळाक आपल्या. सांडीत गिये गावो नेंट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत रे हांव सांडीसो, हांव सांडीसो ना. आवय सांडीत रे हांव सांडीसो, हांव सांडीसो ना. ओ संसार तुका सांडीत रे हांव सांडचोना तुका. हर मनीस तुका करिता नातर आनंद नाही म्हाका. आनंद नाही म्हाका. आनंद नाही म्हाका. वय सौम्या, सगळो संसार संडीत तरी हांव तुका सांडचो ना म्हूण तुवें आमकां सांगलाय. एक आवय तरी सांडीत हांव तुका सांडिसो ना म्हूण तुवें आमकां सांगलाय. सौम्या, ह्या संवसारांत म्हजी मोगाची म्हाका सांडटीत, पूण सौम्या हांव तुका सांडिसो ना म्हूण तुवें सांगलाय. हांवें कोणाचेर भरवसो दवरला, हांव कोणाचेर पाती येता, हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला. ही तरी सांडटीत, पूण तूं सांडिसो ना म्हूण तुवें म्हाका सांगलाय. मोगला जेजो, तुजो वो भरवसो तुवें बाचायलो वो मोग जेजो म्हाका पुरो. सौम्या, ह्या संवसारांत हांव सबार पोटी निराशी जाला. सबार पोटी म्हज्या जिवितांत सौम्या पातयेलेंनी म्हाका घात केला. कोणाचेर विश्वास दवरला सौम्या, ताणी म्हाका मोस केला. जायत्यांनी म्हाका पाठीक सुरी तोपल्या. जायत्यांनी म्हाका अन्याय केला. थोडे फावटी सौम्या जेजू बारीकपणाची चिंतना म्हणजे ते येतात. तांचे राग आनी शीण म्हाका येता. तांचे ती खांटाळो म्हाका येता. पूण जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय. जेजू तुवें सगळ्यांचो मोग केलय. तुका घात केल्ल्याचो मोग केलय. तुका अविश्वासघात केल्ल्यांक तुवें लागीं घेतलें, बक्षिलें. सौम्या कुरसारतावन म्हळें, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करता ते नेणांत. वय सौम्या, कसलो वो मोग. सौम्या, म्हाका आवय बापायक थोडी फावटी बक्षूंक जाता. तांणी म्हाका दुखयल्ल्या वेळार, म्हज्या पतीन वा पत्नीन म्हाका दुखयल्ल्या वेळार तांकां बक्षूंक म्हाका कश्ट जाता. म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका दुखयल्ल्या वेळार सौम्या म्हाका बक्षूंक कश्ट जाता. जेजू, आज हांव तांकां सगळ्यांक तुका समर्पिता. ह्या संवसारांत जेजू कोणें मोग करूंक ना म्हजो, तांकां हांव तुका समर्पिता. कोणाचो हांवें मोग करूंक ना, तांकां हांव तुका समर्पिता. कोणाक ह्या संवसारांत मोग मेळना, तांकां हांव समर्पिता.
कोणा तुझ्या मोगाची गरज आसा तांकां हांव समर्पिता सोम्या. सोम्या तुजो मोग आज जाय सोम्या. तुज्या मोगांत आमी बोरच्या खातीर जेजू आमकां तूं आस जाय. तुजे लागीं आमी सर्विनोत्यो तुजे मुखार दवरता सोम्या. सर्व पिडेस्तां खातीर आमी मागता. ह्या घडये विविध पिड्यान कश्ट दिलें आसात जेजू. 2000 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसारांत तो आयिल्लोय. कितले लोक आयलो पिडेस्तां काडलें अंतुळना रडलें. थोड्या मार्गाचे देगेर दवरलें. थोडे तुजे लागीं बोब मारूंक लागले. सोम्या आमकां गूण कर, सोम्या आमकां बरें कर. सोम्या तुवें सगळ्यांक आपडलीं आनी गूण केलें. सोम्या जेजू आज कितलींशीं पिडेस्तां आसात, विविध तरान कश्ट जातात. कितलींशीं जाणां अंतुळणार आसात. कितलीं जाणांक साखरी करूंक कोणी ना. कितलीं कुटुंबांत जड जाल्यात तांच्या पिडेक लागून. थोडीं पिडे उरवीं निराशी जाल्यात. थोड्यांक वखद हाडून तांचे कडेन पयशे नात. आनी ह्या दिसांनी जेजू कोरोना पिडे वरवीं कितलीं जाणां कश्ट जातात. कितलीं जाणां भाव भयणी आस्पत्रेंत आसात. थोड्यां कडेन पयशे आसात, थोड्या कडेन पयशे नात. थोडे सिरियस आसात, थोडीं तांची चिकित्सा घेवन आसात. जायते ह्या जाक आसात, जायती दर म्हयने आसात. जायती आमची भाव भयणी आसात. जेजू आज तांकां आमी तुका समर्पिता. थोडीं आज कश्ट जाता सोम्या. कोरोना पिडे वेळार थोडीं तांच्या कुटुंबाक नाका जाल्यांत. कुटुंबाची कोणी लागीं सरनात. तांचे पिडेक लागून तांकां पयस करतना तांच्या जिवितांत निराशी जाल्यांत. सोम्या जेजू आज ह्या सर्वांक तुका आमी समर्पिता. तूं आपड जेजू, तांकां बरें कर जेजू. तांची पिडा गूण कर जेजू. हर एका पिडेस्ताक तुका समर्पिता. आस्पत्रींनी आसच्या, घरांनी आसच्या, विविध तरेच्या हर एका पिडेस्तांक जेजू 2000 वर्सां आदीं कशें त्या मार्गाच्या देगेन हाड दवरलें. आज तुज्या पांयां तळी हर एका पिडेस्ताक जेजू आमी हाजीर करता आनी तुजी काकूळट मागता आनी विनंती करता आनी म्हणटा. जेजू तूं जाय पिडेत आसतना, तूं जाय म्हज्या संतोषान. जेजू तूं जाय पिडेत आसतना, तूं जाय म्हज्या सर्वस्वान. मोगळा जेजू आर्थीक संकश्टांक संपडल्या खातीर मागता. जायत्यांक जेजू ह्या दिसांनी काम ना. कितलींशीं जाणां मागोंक म्हाका काम ना, पादर म्हजे पासून मागा म्हूण म्हजे लागीं कितल्या जाणांनी विनंती केल्या. कितल्या लागीं आज तांचे लागीं काम नासतना आतां पयशे नात. पयशे नासल्या वेळार मनीस कोणी नाका जाता. घरच्यांकी तो जड जाता. आसतना सकट मान दितात, मर्याद दितात. पूण आतां कांय नासल्या वेळार ताका मान मर्याद की ना जेजू. कुटुंबां आतां न्ही ती पयस. सोम्या असल्या परिस्थितींत कितली आमची भाव भयणी आसात. रीण माथ्यार आसा, फारीक करून तांक ना. तेणे अपमान आनी निंदा लज बगीचे पडटा. जेजू कुटुंबांत आर्थीक संकश्ट, भुरग्यांचे पिसोन पयशे नात. घरांत वरवीं हाडूंक पयशे नात. एक न्हेसोंक मुस्तायक हाडूंक पयशे नात. वखद हाडूंक पयशे नात. भाडें बांदूंक पयशे नात. असले संकश्ट, काम ना. असलें कामी गेलां. जेजू वेव्हार ना, बिजनेस ना. वेपार बंद करचे पडटा कोण ना म्हणलें बे. वाहनांक भाडें ना. घरांत वकाल मेळना. भाड्याचे गर्दी म्हळ्यार बोटी गेल्यार मासली ना. काम केल्यार जाय सांबाळी पुरतो मेळना. अर्द सांबाळ. सोम्या सर्व आर्थीक संकश्टां सांपडल्याचे कश्ट तुज्या पांयां तळी दवरता जेजू. तांचे खातीर मागता जेजू. तुजी काकुळटीची दिश्ट तांचेर घाल जेजू. तुजी बिरमोत दाखय तांचेर आनी आपड जेजू तांकां. ह्या आर्थीक संकश्टांत सोम्या तुवें शिसांक सांगलें बरी, फलान जाग्यार जाळ उडया म्हूण तुवें सांगलें. सोम्या आज कुटुंबांत
असलेल्या आर्थिक संकष्टांनी कितें खरी जाय वाडतकी जेजू तुमचो सांग खंयसर आमी जाळ उडयतय कशें आमचें जीवन जियतय सोम्या तुजे मुखार दवरता हांव समर्पिता आनी मागता हांव जेजू तूं जाय आमच्या कश्टा वेळार तूं जाय आमच्या सर्व कश्टांक जेजू तूं जाय आमच्या कश्टा वेळार तूं जाय आमकां सर्व मोगला जेजू वायट सवयेचे गुलाम जाल्ल्या खातीर आज आमी मागता सोम्या वायट सवयेक पडल्या आज आमकां नाकात ते आमच्या मोगांतून भायर आसात कित्याक तांची जिणी आमकां कांटाळो येता सोम्या कितले दादले पियेतात घरांत बरो जाल्यात घरांत पयशे तांचे येनात भुरगीं वाटेर पडटात बायले भुरग्यांक गाळी शिराप आनी थोड्या घरांनी जेजू बायली पियेता घरांतली कट्टी बी कोण वेता तसली परिस्थिती सोम्या ह्या आमाल पियोण्या वरवीं भुरगीं वाटेर कुटांबाची देसवाट सोम्या पूत वा दूध ड्रग्स खाण घेता ह्या ड्रग्सा वरवीं भुरग्याचे फुडार सपाट जाला कोण की इश्टागत आनी ह्या इश्टागतींत ड्रग्स आमाल पियोणे आमची भुरगीं शिका परद्यार काम नासतना बेकार थोडी फावटी आंगडी बागलार आनी हेर थोडी फावटी खंय पेंटे काट्यार आमची भुरगीं आमचे तरणाटे घरां सदय आसली काम करना सदय आसली सोम्या असल्या परिस्थितींत आसात आवय बापय बावडी दुकां गळयतात रडतात हेर थोड्यांक जुगार आनी हेर थोड्यांक सोम्या खांबोळो आनी हेर थोड्यांक वायट इश्टगत हेर थोड्यांक ब्लू फिल्मां हेर थोडी मोबायल गेम्स आनी हेर थोडे रात दीस इंटरनेटार यूट्यूब सोम्या जिवीत पिड्ड्यार आमी तुका बेजारान भेटयता जेजू वास्तवीक परिस्थिती तुज्या मुखार हाडटा जेजू आमच्या संवसारांत आज कितलीं जाणां युवकांना वाट सोगतात सोम्या ह्या सकड वायट सवये गुलाम जाल्ल्यांक संपडल्यांक तुजे मुखार हाडटा सुटका दी जेजू हो वायट कोठो देंवसार वायट सवयांचो धांवडय तांचे तांव सुटका दी जेजू तूं जाय वायट सवयो सोडून तूं जाय आमकां तांचेर जैत व्हरून जेजू तूं जाय वायट सवयो सोडून तूं जाय आमकां तांचेर जैत व्हरून जेजू आमी मागता कुटुंबान मोग मेळनातल्या खातीर आज कितली मोग मेळनातली आवय बापय आसात भुरग्यांक मोग मेळना ह्या भुरग्यांनी पोशी जेव्हा मोग दिती म्हणल्यार ती आवय बापायनी कश्ट घालून भुरग्यांक व्हड केला जेजू देव भक्तीपणान देवासपणान तांकां वाडयलां तरी पूण आज भुरगीं वाट चुकल्यांत तांकां मोग मेळना आवय बापय कितलीं जाणां आसा सोम्या एकसरपण भोगतात थोड्यांक निराशा थोड्यांक मोग ना थोड्यांक सांगत पूण ना एकलीं एकलीं आसात जेजू एकच घरां तांचें घर म्हणल्यार जैल जालां थोड्यांक आनी थोड्यांक घर म्हणल्यार जैल ना आसरो वा प्रायवंताचें घर म्हणल्यार जैलांत आसात सोम्या असली परिस्थिती आमच्या आवय बापायांची भुरग्यांक तांकां मोग मेळना पयशे आसात थोड्यांक जेजो थोड्यांक संतोश ना पयशे संतोश दिनात जेजू थोड्यांक भुरगीं आसात मोग तांकां मेळना जेजू असलें कुटुंब आसात घर आसा पूण रावंक त्या घरांत तांकां अवकाश ना मोग मेळनातली जोडी आसात देखीक काजार पूण काजारी जिवन ना जेजू थंयसर कित्याक तांचे मदें मोग ना एकामेकांतून ती पयस आसात सोम्यान जेजू कितलींशीं जाणां असली जिवितां विरारतल्यांत निराशेक सांपडल्यांत बेजारांत जियेतात भुरगीं आसात जेजू कितलेशा भुरग्यांक आज
तांकां आवय बाबेचो आदार ना, भुरगीं निराश्रित बसून जाल्यार सोम्या असल्यांक तुका भेटयता मोग मेळनासतना कुटुंबांत कश्ट जाल्या हर एकला तुज्या पांयां तडी हाडटा आनी तांचे खातीर मागता जेजू आनी भेटयता. जेसू तूं जाय मोग मेळनातल्या आवय बापाय पासो, तूं जाय सदां तांच्या जिवना. जेसू तूं जाय मोग मेळनातल्या आवय बापाय पासो, तूं जाय तांच्या जिवना. निराश्रित जाल्ल्या बसत मागता जेजू, निर्गतिका बसत मागता जेजू. सबार जाणांक आज तांचेच म्हणलें करना, तांकां मोग मेळना. कित्याक ती निराश्रित आवय ना बापूय ना, तांचे म्हणले कोणी ना. मारो गुस्सो तांचे बस स्टँड तांचे घर तांचे म्हणले कोणी ना. कोणे भीक दिल्यार एक मूठ पोटाक बस स्टँड तांचो आसरो. सोम्या असल्या परिस्थितींत तर हे सबार जाणां आसऱ्यांत आसात, थोडी ऑर्फनेजींनी आसात. जेजू तांचे म्हणले कोटी ते मोग करची कोणूच नात. तांकां नात भाऊ भयणी ना, तांचे म्हणले कोणी. जेजू तांचे विशयान कोणाक पडून वचोंक ना. समाज सगळी देखतात, वाटेर एकतना पळयतात, कोण म्हाका कितें पडून गेला म्हणून तांकां सोडून वचल तेच रावतात. पूण जेजू कितें तांकां आदार, पोटाक तांकां काण ना, भीक मेळ्ळीच तांचें काण. आनी कचऱ्या डब्यांत कितें मेळटा तें तांचें जेवण. सोम्या असल्यांक जेजू तांकां आमी तुका भेटयन दिता. सर्व निर्गतिकांक, सर्व निराश्रितांक, देशनांतल्या गांवांतल्या घरांतल्या कुटुंबांतल्या कोणूसरांतल्या हर एकल्या जेजू तुका भेटयता आनी मागता. जेसू तूं जाय सर निराश्रितां, तूं जा सदां तांचो आसरो. जेसू तूं जाय सर निराश्रितां, तूं जा तांचो सदां आसरो. मोगला जेजू आज आमचे अरियकलेचे वैयक्तीक इराद्याने मागोक येयले इरादे भेटयता. मोगला जेजू एका पती पत्नी मध्ये आयिल्ल्या तिसऱ्यान पयस सोडोंक आनी कुटुंबा जिवितांचे बऱ्या हातान आसलो. एकल्याक रातीची न्हीद पडना, जेजू ताका न्हीद पडोंक आनी ते बरें जावंक. एकल्याच्या त्या सांव खातीर जेजू मागो विनंती केल्या, बरी भलायकी तांकां तूं दी. एकल्यान ब्लड कॅन्सर एकल्याचे गुण जावंक, एकल्याची बायोप्सी रिपोर्ट बऱ्या तरेन नॉर्मल येवंक, एकल्याचे भें ताका आसा तें पयस सरूंक, एकल्याचो ताप सोणसोण येता ही पिडा ती गुण जावंक, एकल्यान तेजे वायट इश्ट जगतले सुटून भायर येवच्याक, एकल्याचें काम बऱ्या तरान चलोवंक, एकल्याक आपली कोंकली गुण जावंक, एकल्याची पिड्स पिडा आनी टीबी गुण जावंक, एकल्याच्यो बाळंतेर बऱ्या तरेन जावंक, एकल्याक ताका बरें काम मेळोवंक आनी एकल्याचे स्पॉन्डिलायटिस पिडा गुण जावंक. हे तिनी गरजो एका कुटुंबाच्यो गरजो सोम्या तांकां तो भाव. एकल्या दुबायंत काम मेळना पूण ताज्या पांयाच्यो गांठी दूख सुरू जाल्ले वरवीं कामाक वचोंक साध्य जातना मेळिल्लें कामी वेता कोडला म्हणलें बें जेजू पिडा गुण कर. एकल्याक ताची बायल भुरगीं सोण गेल्यांत आनी तो मोतीच्या बेजारान येना तेणे भोंवून आसा आनी त्याची बायल भुरगीं पाटी येवन एक बरें कुटुंबा जिवितान भलायकी जोडच्या खातीर, एकल्याचें प्रोस्टेट ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावंक जेजू तूं आपड. एकल्याच्या आत्म्याक जेजू शांत विश्व मेळोंक ती मागतात कुटुंबाची. प्रत्येक तरेन जीव घाता वरवीं मरण पावले ताका आत्म्याक शांती मेळोवंक. एकल्याची शिरांची दूख सोसूंक ताका तांकना जेजू गुण कर. जेजू ताका बायल्या गांवांत आसो तो ताजी पिडा गुण कर जेजू. हर एका शुक्रारा ती मागून आसात. एका भुरग्याक हळदो रोग जाला, बेगीन बाळशें पुरुस जल्मल्लें
जॉन देसावरी कश्ट जाता त्या भुरग्याक आपड जेजू एकल्याचे दिल्ले पयशे फाटी म्हणून तुजे रीण परी करून जेजू आदार दी एकल्याचे इंटरलॉकाचे बिझनेस बरें आताना सोलोंक आनी एकल्याक दुबाय ते काम मेळोंक एका तरणाट्याक वायट सवय सांडून बरो जावंक दुबायन तातलें एकल्याचें काम केलां जेजू ताका हें बरें काम मेळ्ळा अशें कर आनी एकल्याक जेजू दुबायंत एक बरें काम मेळोंक ते मागतात इंटरव्यू वेताना बेन दिसता नर्वसनेस जाता एक पोटी तें काम मेळोवन देवाचें योजन बरें कर स्विकार करून बोड दी जेजू मागतात एकल्याची इंजिनियरींग जावन 2 वर्सां जालीं आनी एक बरें काम मेळोन जेजू बरें काम मेळो मागतात एकल्याक एक काम मेळोंक इंटरव्यूक वचोंक आसा त्या दिकू आमचे देशीचे एका संस्थांत जेजू एक बरें काम मेळोंक जेजू ताका फावो कर एका घरांत एका बरगांवत बैला गांवांत काम मेळोंक ती मागतात आनी तांचे फ्लॅट बिकून असो मागतात जेजू ही इरादे तुजे मुखार दवरता हांव एकल्याक समार तेमकां रातीची न्हीद पडना बरी न्हीद पडोंक भलायकी दी जेजू एकल्याच्या प्रत्येक त्या खातीर मागता जेजू एकल्याक 15 वर्सां जावन आसल्या कादर जालां तरी भुरग्याचें धेणे आनीक मेळोंक ना सोम्या एक बऱ्याचे भुरग्याचे धेणे ताका लाभोंक एकल्या कामांतलें काडलां मस्त साबार वर्सां काम करनातल्याक कामांतलें काडलां ताका न्हीद पेटच्या पासून जेजू ताका आदार दी एकल्या काजार जावन 9 वर्सां जालीं आनीक भुरगीं नात सोम्या जेजू बरवस माग तांकां भुरग्याचे देणे दी एक भाव साबार वर्सां जावन क्रॉनीक पँक्रियस ह्या पिडेंत आसा पोटान दूख येता तवळ तवळ गूण जावंक मागता जेजू तांकां आपट जेजू ह्या सर पिडे आसता जेजू आनी तशें जेजू आदल्या एका आराधनांनी आमी जायतीं तेसां दवरल्यांत आमकां सगळीं सांगूंक जायना जेजू तूं जाणाय सगळीं तेसां कोणाची मागले उपकार आनीक मेळोना जेजू तुजे मुखार दवरता हांव सोम्या जेजू आज ह्या आराधनांत कोण सकट भाग घेतात तांच्या कुटुंबाक सगळे माध्यमां मारिपा टीव्ही मारिपा दरेकले भाग घेतात जेजू तांकां तूं आपट दरेकल्याच्या गरजां तूं पाव जेजू ह्या आराधना वरवीं जेजू तांच्या कुटुंबाक सुटका दी पवित्र उंड्यार पार जेजू हांगासर आसाय तुजे मुखार हे सगळ्यांच्या गरजां पासून मागता हांव जेजू बरवस दवर मागता हांव जेजू तूं आमकां दिताय मागलें म्हणलें बरवस आसा आमी पात येता हांव जेजू तुजेर विश्वास दवरून मागता हांव जेजू ह्या आमच्या गरजांनी आमकां पाव जेजू दिंब्यार आमी पडटा आमचे जिवी तुका समर्पिता सर्व आमचे आमी गरजो तुका समर्पिता हे सर इरादे ह्या आराधनांत कोण काम कुमो करता हरी एकल्या भाग घेतल्या हरयांक दानीक आनी आमच्या दैवीक संत्या सगळे आमी तुका समर्पिता जेजो आमकां तूं आपड आनी तुजे मुखार आमी मागता तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा सगळा मी म्हणया तुझे रावपात येता बिलीव यू जीसस जेजू मोगाळा नान विश्वास इत्तेने स्वामी कष्टाचे मुझे आमच्या कष्टाने तो पावताय आयल्या आज सगळ्याची पीडा कोण करताय आमचे सगळे कष्ट निवारताय जेजू आमचा विश्वास घट कर जेजू सोम्या जेजू आमकां या जेजू तुजे मुखार आमी सर करतो समर्पिला मोगला जेजू आज आमचे घरी एकले कोण तुजे मुखार दुकान खंती जातात बेजारान जातात दुकां वळयतात मागता जेजू कितलो तेंपता जेजू फेस्त जाता खंती फुडो बेजारान जाता जेजू सोम्या हांव पळय मोग करतलो तुम्ही तुझं मोग आता की तुझ्या मोगाचे उघड आपण जेजू आपण उघड आपण जाऊ दे तुझ्या मोग आमच्या मोगान तुवें आमोलीक रगत भरयल्ली तुझ्या रगत रेखलाचेर पडोवन दी रेखा कुटुंबाचेर पडोवन दी तुझ्या शक्तीन जेजू कटलो बंधन जाता पिडेचेडीच्या बंधन जाता फातकाच्या बंधन जाता सवयच्या बंधन जाता वया आर्थिक संकटाच्या बंधन जेजू सुटका दी जेजू आमकां सुटका दी सोम्या हर तरच्या पिडेत आमकां गोण कर हर तरच्या संकट आमकां सुटका दी सोम्याचे आमकां सुटका दी हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. I believe in Jesus. I believe you. Lord Jesus, touch every heart and every person, every family. Jesus, you come into us. Jesus, come. May your powerful healing, God, you come, Lord Jesus. Touch our hearts and our souls and our family, Jesus. हर एक चीज भक्ति का फुटमा तो आप और Jesus. हर एक तरजम जे कज सोनिया जे तुमका सुटका दी तुझे ने में पाती तो दो जे तो आप तुझे सकत गई सवार वाई तुमने कोई तो रंदी हर एक फुटमा तो पीड़ा कोई तो रंदी हर एक आरती संकट तो सुटका दी जे तो हालेलुया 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 इकड़ी बोर बाबा बेनीनो मौन पड्या आता आम्ही सौम्याचा आशीर्वाद घे येद्या वडा सक्रामेंता गीत आम्ही गावया सौम्याचा आशीर्वाद घेऊया जेजून आमचो मोग केला जेजून आमचो मोग केला आम्ही सक्कड सांगया सौम्या हांव तुजेर पाती येता तूं म्हजो मोग करताय तुवें आमचो मोग केलाय तुज्या मोगान एक आज म्हाका सुटका दिले तुज्या मोगान आज म्हाका समाधान दिलाय तुज्या मोगान आज म्हाका आपडलाय ये तो म्हणशील हांव बेजारान तो खंतीतच न्हू सौम्या आज म्हाका सुटका मेळ्ळा आशीर्वाद दे म्हज्या घराचेर आशीर्वाद घाल म्हज्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल सर पिडेस्तांचेर आशीर्वाद घाल सर आर्थीक संकश्टांतल्याचेर आशीर्वाद घाल आमच्या सगळ्यांचेर आशीर्वाद घाल जेजू आमच्या जिविताचेर आशीर्वाद घाल जेजू तुज्या लागीं मागता येद्या वडा सक्रामेंता साष्टांग नामान करूया पुरविल्ल्या त्या रूपाबदला नव्यो रिती आदार्या सलवून वेच्या हस्कत विश्व्या बावडताचे बळ दिव्या जसे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान अर्सेता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाढना प्रार्थोया हे देवा विचे सक्रामेंत काल तुझ्या कष्ट सोडास तुमका सोडला तुझे सर्वनेचं बळ सदान तुमचे ते आम्ही बघी सरको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आम्ही मान करूंक आमकां देन पवो कर जो जे तन रात करताय ससनाच्या ससना हो संसार तुका सांडितरी हांव सणसोना तुका हर मोरीस तुका करिताना तरी आनातूनय म्हाका मोगाच्या बाबा बहिणीनो दैविक अमृत मिडिया तर्फे ह्या आराधनाक आदार दिला सर मातसो काळजांत उपकार बवडता आयचे आराधन प्रसार करूंक कुमो केला डिवायन बट टी सोमालाक मानेस्त स्टीफन मेंडिसन कोटाम मानेस्त जॉस्विन तशेंच चित्रीकरण केल्लो भाऊ सूरज संगीत दिल्लो भाऊ सैमन आमची सिस्टरां प्रत्येकरान सिस्टर सुनीता आनी आमच्या कॉन्वेंट सक्कट सिस्टरां आनी तशेंच फुलां दिल्ले आस डायना डिसोजा सेंट लॉरेन्स वडो आनी हेर विविध रितीन कुमो केल्ल्या सर्व मातसो हांव काळजांतान उपकार बवडटां जर वो ह्या आराधनाक आमकां स्पॉन्सर करचे रियेका दानीक रियेका शुक्रार जी आराधना स्पॉन्सर करच्या सर्व दानीकी हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा दैवीक अमृत मिडिया तर्फे तुमकां देव बरें करूं तुमचे सर तेसां पासत आमी मागता सकयल काणशिल्ल्या नंबराक तुमची तेसां तुमी धाडा आनी हर एका शुक्रारा तशेंच हेर वेळार तुमचे बसत आमी मागता देव बरें करूं.